तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार। कुंभारवाडा मये हांगची देवी सांतेरी आनी ह्या देवीच्या कालोत्सवाक लोक घराघरांनी शिरवळ्यो करतात। हे शिरवळ्यो चड करून घरा हे सुरय तांदूळ दळून हाडून त्या पिठाचे करतात। एका तोपान हें पीठ घेवन कडकडीत उदकान तें केणून घेतात। हें केणून घेतल्या उपरांत परातीन थोडें थोडें पीठ काडून थोडेंशें धगधगीत उदक घालून तें मेळून घेतात, लागीं करून घेतात। अशे तरेन हें सगळें मिक्स करून घेतात। ताच्या उपरांत ताजे रफली गुळे तयार करून घेतात। हे गुळे तयार केल्या उपरांत एका दुसरे परातीन घेवन तेजें बरें पीठ मळून घेतात आनी बॉला येदे गुळे करतात। ताका म्हणटात मुटली आनी ताका असो अंगठ्याचो दाब दिवन ही मुटली तयार करतात। ताच्या उपरांत आदन तापलेलें आसता त्या आदनान ही मुटली सोडटात। ही कडकडीत आदनान मुटली सोडल्या उपरांत ती गॅसाची फ्लेम आहा ती मोठी करून घेवपाक जाय आनी 15 मिनटां ही सगळी मुटली उकडून घेवपाक जाय। ताच्या उपरांत 4 मुटली भायर काडून ह्या शेवग्यान अशी एक एक मुटलें घालून केळीचो खोलो किंवा आपल्याक जाय तशें साधन सुविधा आसता तें घेवन हे अशे तरेन लांब लचक शिरवळ्यो काडून घेवपाक जाय। ही मुटली चड वेळ उकडूंक फावना। चड वेळ उकडली जाल्यार शिरवळ्यो पाडपाक मुश्कील जाता। अशे तरेन एक एक मुटलें घालून ह्यो शिरवळ्यो अश्यो गरमागरम काडून घेवपाक जाय। तर ह्यो शिरवळ्यो तुमी बाजारी सुरय तांदूळ आसतात त्या पिठा पासुनूय बी करूं येता। तर अशे हे पारंपारीक शिरवळ्यो तुमी नक्की ट्राय करून पळयात आनी जर हो म्हजो व्हिडियो तुमकां आवडलो जाल्यार प्लीज लायक शेअर करात, सबस्क्रायब करात आनी परत मेळची दुसऱ्या व्हिडियोन अशाच एका। थँक यू। देव बरें करूं।